नानांग तोशे व्हडांग, गिरेस्तांग तोशे गोरिबांग, नागरिकांक तोशे गुलामांक, हांकां सगळ्यांक आपल्या उजव्या हातार वो कपलार एक शिक्को मारूंक ते बोळ कोत्ताले. आनी सावजाच्या नांवाचो वो ताच्या नांवाच्या आंकड्याचो शिक्को आसल्या बगर कोणाकूच विकूंक वो विकते घेवंक रोजे नासली. हे समजूंक जाणवायची गरज आसा. जाणार मनशांनी सावजाच्या आंकड्याचो अदमास करून घेवचो. तो एका मनशाच्या नांवाचो आंकडो, तो आंकडो सुशी सासू. आमेन. एमेन. प्रेज गॉड. देवा कारगानी देवाक महिमा. मोगो छपा बंदू आनी मोगो छपा बंदू, आयज आमी पळयतले हांव संवसारांत फुडाराक कितें घडटा पळय तें देवान सांगून दवरलेलें आसा. आनी हांव तुमच्या लागीं मागता मोगो छपा बंदू, तुमी कोणाचेंच आयकनाका, पूण तुमच्या जिवितांत जो घालून बायबल आसा तो पर्सनल तुमी आजा आनी देवा कोणें म्हाका देवा म्हाका तूं शिकय हे निमाणे वेळार. मोगोचे बाबून जेजून सांगलेले आसा म्हज्या नांवान साबार जाण येतले. सोत मानी नाका मोगोचे बाबून. कोण आपली बिलीवर म्हणटा पळय ते, बॉर्न अगेन म्हणटा पळय ते, ओ खंयचे कॅथलिकांतले भायर सरोन जे भायर सरोन येयले आनी आपली बिलीवर म्हणटा, पूण ताची शिकवण दुसरी आसा. ते कोणें देवाचें उतर उबें करूंक जायना हो न्हय म्हूण तांचे देवाच्या उतराची सजमणी आत्ती आसा ती पोत्ती कोत्ता. असल्या मनशांक तूं पातये नाका ते बॉर्न अगेन म्हणून. कित्याक होली स्पिरिटाचें काम जावन आसा सत इंटरप्रिटेशन करून लोकांक शिकोवपाचें. ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा मोगाचे बाब म्हणटो पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तो तुमकां सतान गायड करतलो. हेजो मिनींग न्हो मोगाचे बाब म्हणटो. जाय तो बायबलाची सजमणी आसा त्या मनशाक आनी बायबलाचे वसी उलयता म्हूण तेजे भितर होली स्पिरिट आहा ना. बायबल सांग द एंड ऑफ द टायमार देवचाचे स्पिरीट मनशाच्या भितर रावन बायबलाचे वसीक कोट कोत्तले म्हूण सांगता. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 4:1-3 ऑन वर्ड. देवचार मोगाचे बाब म्हणटो जेजू कोट कोत्ता बायबल आनी तो स्टील देवचार आसा भितर. आनी तेच बरी मोगाचे बाब म्हणटो आनी देवाचें उतर आमकां सांगून दवरता फुडाराक कितें जावपाचें आसा पळय तें. आनी जर तर तुवें जर तर मोगाचे बाब म्हण तुवें सिरियसनेस घेवना जाल्यार यू मायट बी लेफ्ट ऑन अर्थ. आमी पळयता हांव आयज आमी पुढे जाल्यार सभार वेदकास्ट ते सांगता आमकां अमको पावस येवपाचो आसा, मोड येवपाचें आसा म्हूण. समटायम तें सारकें जाता आनी समटायम नॉट. समटायम इट कम ट्रूथ जें कितें सांगता तें सारकें जाता, पूण समटायम ताचें ना. पूण मोगाचे बाब म्हणू हाच्याहून चड इम्पोर्टंट आनी म्हत्वाचें आनी परफेक्ट आनी फायनल जावन आसा आनी केन्ना चुकना तसलें जावन आसा देवाचें उतर. जेजून खूब सांगलेलें आसा मोगाचे बाब म्हणू सेंटिफाय देम थ्रू दाय ट्रूथ, दाय वर्ड इज ट्रूथ. आनी इट्स नॉट ओन्ली द वन माय फ्रेंड. मनीस आयचुकोंक शकता, मनशाचें प्रिडक्शन चुकोंक शकता, तो कितें सांगता तें चुकोंक शकता, पूण देवाचें उतर केन्नाच फेल जावपाक शकना. कित्याक जेजून सांगलेलें आसा मोगाचे बाब म्हणून आमकां आपल्याच्या उतरार एक तिकली पासून वो अक्षर पासून चुकोंक शकना अनलेस ते लॉ सगळे फुलफील जाल्या बगर. आनी ताका लागून आमी पळयता आयज पुढे जाल्यार ह्या संवसारांत लोक तुका सांगता आसतले अमकें जावपाचें आसा, मोड येवपाचें आसा, वादळ येवपाचें आसा, तें चुकोंक शकता. पूण जेन्ना देवान सांगून दवरलेलें आसा तें केन्नाच चुकोंक शकना मोगाचे बाब म्हणू. आनी देवान सांगून दवरलेलें आसा आयझाया प्रोफेटा वरवीं 46:9-10 रिमेंबर द फॉर्मर थिंग्स आय एम गॉड एन्ड देर इज नन एज आय एम गॉड एन्ड देर इज नन लायक मी म्हाज्या सारको कोणूच ना. डिक्लेरिंग द एंड फ्रॉम द बिगेनिंग कितें घडपाचें आसा तें हांव पयलें सांगून दवरता म्हूण देवान सांगून दवरलेलें आसा. Only God know from beginning to the end, my friend. And teka lagon ami poitam jejun sangon dolena sa. Teka lagon ami poitam gocha babu jejun sangon dolena sa. Heaven and earth shall pass away. O ami rauta to sorg and sansar and tacha pitor kiti asa te ek dis nan satole mogocha babu ndu. Ye sogle temporarily. And teka lagon bible santa sansar and sansar je usto mokkunna ka kitak ye sogle kabar sa pacha sa. आनी वो टायम हे वेळार सत सोदूंक देवाच्या फुड्यान येवपाचो मोगाचे बाब म्हणू. खंयच्या फॉल्स चर्चीन आसा,
खंयच्या फॉल्स प्रिचराच्या फुड्यान आसा, तितूंतलो बाय सरोन खरें देवाचें उतर आसपाचो आनी खऱ्या देवाची उतराची सजमणी मेवता त्या जाग्यार आयकपाचो रावपाचो वेळ जावन आसा हो मोगाच्या भाव बंदू. कित्याक आमी पळयता जेजू सांगता हॅवन एन अर्थ शाल पास अवे बट माय वर्ड्स शाल नॉट पास अवे. कितें हाचो मिनींग कितें? जेजू म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार काबत जातलो पूण म्हजें उतर इटर्नल जावन आसा, हें केन्नाच काबार जावचें ना. म्हजे लागीं कितें आसा तें, तुजे लागीं कितें आसा तें सगळें काबार जातलें पूण म्हजें उतर इटर्नल म्हणलेलें आसा. म्हणजे म्हजें उतर केन्नाच काबार जावचें ना, तें आयज काल आनी फाल्यां आनी फॉर ऑल इटर्निटी तशेंच उरतलें मोगाच्या भाव बंदू. आनी ताका लागून आमी फुडें वयचें. देवान बायबलाचेर बूक ऑफ दानियलाचेर सांगून दवरलेलें आसलें मोगाच्या भाव बंदू, उमके उमके किंगडम ह्या संवसारांत येतले. आनी एक्झॅक्टली देवान सांगलेलें तशेंच घडलें मोगाच्या भाव बंदू. देवान सांगलेलें पयली किंगडम येतले संवसारांत रूल करपाक बाबिलोनियन, आनी एक्झॅक्टली नबूकदनेझर म्हणटा पळय तो येवन ताणें रूल केली. उपरांत देवान सांगलेलें तो जाल्या म्हणटच सिल्वर येतले, पजी येतले, आनी सायरस द ग्रेट म्हणटा पळय तो एक्झॅक्टली देवान सांगून दवरला त्या प्रमाणे तो येयलो. उपरांत देवान दानियेलाक सांगलेलें तेज्या कडल्यान आनी एक किंगडम येतली ग्रीक अलेक्झांडर द ग्रेट. आनी एक्झॅक्टली मोगाच्या बाब म्हणटो देवान पळय सांगलेलें अलेक्झांडर द ग्रेट येयलो. उपरांत सांगलेलें ती किंगडम जाल्या म्हणटोच आयन येतली म्हणजे रोमकार येतले. आनी एक्झॅक्टली रोमन एम्पायर येयलो तेन्ना जेजू आसलो मोगाच्या बाब म्हणू. आनी उपरांत देवान सांगलें तेज्या कडल्यान आनी एक किंगडम येतली आनी ती किंगडम जावन सा मिक्स ओदी क्लेय माती आनी ओदे लोकण जावन आसा एंड टायमाची किंगडम. आनी देवान सांगून दवरलेली आसली तेज्या कडल्यान आनी एक किंगडम येतली ती जावन आसा जेजूची किंगडम, ताका म्हणटा मिलेनियम ओ थाउजंड इयर्स रेन ऑन अर्थ. पूण आयच्या साक मोगाच्या बाब म्हणटा आमी पळयतले ही जेजू येवच्या पयली किंगडम ह्या संवसारांत येवपाची आसा ती एंटीक्रायस्टाची. हांव पळयता मोगाच्या बाब म्हणटा बूक ऑफ दान बूक ऑफ रेवल्युशन जावन आसा भिराकूड बूक जावन आसा. आनी थिंगा मोगाच्या बाब म्हणटो बरयलेलें आसा देर इज अ सेवन इयर्स ट्रिब्युलेशन ऑन अर्थ. सात वर्सां ह्या संवसारांत धुमाडे आसतले. आनी ते देवान मोगाच्या बाब म्हणटा दोन पार्ट केलेले आसा. फर्स्ट ट्रिब्युलेशन इज कॉल्ड रेवन इयर्स प्रेड. आनी उपरांत देव सांगता ग्रेट ट्रिब्युलेशन दॅट मीन थ्री अँड हाफ इयर्स देर विल बी अ मॅसिव ट्रिब्युलेशन ऑन अर्थ. आनी ताका मोगाच्या बाब म्हणटा समटायम आमी म्हणटा फर्स्ट हाफ ट्रिब्युलेशन, मिडल हाफ ट्रिब्युलेशन एन्ड लास्ट हाफ ट्रिब्युलेशन. आनी क्लोजिंग ट्रिब्युलेशन समटायम नांव दिलेलें आसा. आनी आयच्या साक मोगाच्या बाब म्हणटा आमी पळयतले मिडल ट्रिब्युलेशनाक कितें घडटलें पळय तें. आनी पळयया मोगाच्या बाब म्हणू एक्झॅक्टली देवान सांगलेलें तें एम्पायर येवन गेले आनी आतां हे फुडाराक येवपाचो आसा तो कसलो एंटीक्रायस्ट. आनी आख्ख्या संवसाराचो लोक सगळो गव्हर्मेंट एक जावन एकूच करन्सी आनी एकूच मोत आनी एकूच लॉ घालता तसलो तसली किंगडम ह्या संवसारांत येवपाचें आसा. आनी जेन्ना देवान सांगून दवरलेलें आसा हें घडपाकूच जाय मोगाच्या बाब म्हणू. कित्याक बायबल सांगता गॉड इज नॉट अ लायर, देव फुटी मारता तसलो न्हय. आनी ताका लागून मोगाच्या बाब म्हणू लिसन हॉरबल ही किंगडम येता तेन्ना ह्या संवसारांत घडटले मोगाच्या बाब म्हणू. आनी त्याच्यानी पयलो देवान प्रोमीस केला रॅप्चर जो कोण जेजूक मानून जेयला ज्या कोणाचें लायफ बदललेलें आसा ताकाच मोगाच्या बाब म्हणू. आनी दोन तरेचे लोक ह्या संवसारांत उरतले रॅप्चराक वयचे ना. आय एम गोईंग टू शो यू माय फ्रेंड, हांव तुमकां सांगतलो कोण रॅप्चराक वयचे ना पळय ते आनी कोण हिंगा उरतले ते एंड मॅसेज काबार जावचे पयली हांव सांगतलो. आनी आमी पळयता मोगाच्या बाब म्हणू बूक ऑफ रेवल्युशनाचेर चॅप्टर 13 दोग जाण दोन तरेचे बीत्स येतले म्हणटा. म्हणजे दोन तरेचे मुनीस ओ एम्पायर. पयलो एम्पायर जावन आसा एंटीक्रायस्टाचो चॅप्टर 13 वर्स 1, 2, 3 आमी आज जाल्यार एक बीच येतलो म्हणटा उदकांतलो. पूण आयचे साक आमी शिकताले ते सेकेंड हो बीच येवपाचो आसा तो फॉल्स प्रोफेट. ताच्या विशीं तो ह्या संवसारांत कितें कोत्तोलो तें आमी पळोवया मोगाच्या बाब म्हणू.
आणि म्हणता बुक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 13:11 एंड आय बिहेल्ड अनदर बीस. आणि जॉन म्हणता आपण पळयलो अनेक बीस येलो कमिंग अप आउट ऑफ द अर्थ हॅव ही हॅव टू हॉर्न्स लाईक अ लॅम्प. तो बायलान म्हणता मोगाचे बाब म्हणतो लॅम्पा परी दिसतालो मेंढ्रे परी दिसतालो. आम्ही पळयता मेंढ्रे केन्ना शिंगा आसना मोगाचे बाब म्हणतो पण या ओ मेंढ्रो बायलान जेसू भाशेन दिसतालो. ओ मेंढ्रो आपूण क्रिस्तांव म्हूण सांगतालो. ओ मेंढ्रो ओ बीस पळोवपाचो आसा मनीस येवपाचो आसा तो असो लोकांक फटयतलो मोगाचे बाब म्हणतो खरेंच हांव देवाचो मनीस खरेंच हांव जेसूचो मनीस. आणि त्याचे उलोप किती असले एन स्पेक एज ए ड्रॅगन. पण त्याचे उलोप त्याची शिकवण देवचराची असली. पळयला तुम्ही त्याका दोन तरेचे नेचर असले ए मेंढ्र्याक. बायलेन तो क्रिस्तांव दिसतालो बायलेन तो दिसतालो खरेंच एका देवान धाडला म्हूण. पूण ताचें उतरां ताची सजमणी ताची टिचींग देवचराची असली. आनी हेंच आयज घडलेलें आसा चर्चिनी. सभा लोक क्लेम करता आपणें बिलीवर म्हणून सभा लोक क्लेम करता आपणें बॉर्न अगेन म्हूण. पूण ताची टिचींग जावन आसा देवचराची. आत तें आसा तें पोत्तें करपाचें मोगाचें बाब म्हण दूर. आनी ताका लागून आमी ताची टिचींग पळोवंक जाय. एंड ऑफ द टायमार हो खरेंच बिबलिकल उलयता. वो देवाचें उतर आत तें आसा तें पोत्तें करता. वो आपोसणांक दिलेले प्रोमीस तो आपणांक कोट करता. हें आमी सदांच पळोवंक जाय. आनी ताका लागून मोगाचें बाब म्हण दूर लिसन फॉल्स प्रोफेट येवन कितें करतलो सायन्स एंड वंडर करतलो. आयज लोक मिलाग्री करता आनी मिलाग्री सोदता. आनी थोडे जाण म्हणटा देवान म्हाका सगळी ऑथॉरिटी दिलेली आसा. देवान तुका सगळी ऑथॉरिटी दिलेली आसा जाल्यार इचारया आमी मोगाचे बाब म्हण हे फॉल्स प्रोफेटा कडेन हे फॉल्स प्रिचरा कडेन खूंय आसले तुमी कोरोना जाल्या तेन्ना कित्याक वॅक्सिनां तुमी लायली कित्याक तुमी तोंडाक मास्क लायले खूंय घरान लिपलेले तुमकां इतली ऑथॉरिटी आसा जाल्यार खूंय आसले तुमी जेन्ना वॉल्केन जाता तेन्ना हरकेन जाता तेन्ना जमीन हलता तेन्ना कित्याक तुमी उदकायल्यान चलोन वसना जेजूच्या भाशेन जेन्ना तुमकां ऑथॉरिटी आसा जाल्यार कित्याक तुमी हॉस्पिटलान वसोन ते हाली करना कित्याक तुमी एकाच उंड्यान 10,000 लोकांक बरयना. हे सगळे डिसिवर मोगाचे बाब म्हणू कोट कोत्ता सजमनाच्या देवाचे उतर. आनी ताका लागून मोगाचे बाब म्हणू हो जेन्ना फॉल्स प्रोफेट येता तेन्ना व्हड ते मिलाग्री करतलो. आयज आमी पळयता लोक सजमता देवूच मिलाग्री करता म्हण ना मोगाचे बाब म्हणू जेजून खूब सांगलेले आसा एंड टायमाक फॉल्स मिलाग्री जातले फटोवपाचे. पूण तेजी टिचींग तर देवाच्या उतराक मॅच जायना. तेजे टिचींग देवाच्या उतराक तर कॉन्ट्रेडिक्ट वयता जाल्यार धांव मार मोगाचे बाब म्हणू त्या चर्चीन रावो नाका त्या प्रिचरच्या फुड्यान रावो नाका. तो कितलेय बरें सांगूं देवाचे तो कितलेय बरें मिलाग्री करूं मेलेल्यांक पसून जिवो कर पूण तेजी टिचींग तर देवाच्या उतराचेर आड आसा. धांव मार मोगाचे बाब म्हणू रावो नाका त्या जाग्यार कित्याक त्या मनशाचे भितर रॉंग स्पिरिट आसा. डोंट कॉम्प्रोमायज. आनी हो मोगाचे बाब म्हण हो फॉल्स प्रोफेट येवन मिलाग्रीचो शिवर करतलो. कोणाक कॅन्सर आसा हांव बरो करता मेलेल्यांक जिवे करूंक जाय हांव करता सगळे तरेचो पावर तो उजार करतलो म्हूण देवाचें उतर सांगता. आनी जेजून आमकां वॉर्निंग दिला मोगाचे बाब म्हण लिसन मॅथ्यू चॅप्टर 24:24 जेजून कितें म्हणलेलें आसा फॉर देयर शॅल अराइज फॉल्स क्राइस्ट फुटकिरे क्राइस्ट एनॉयटेड फुटकिरे एनॉयटेड मनीस येतले. म्हजेर एनॉयटींग हा डबल एनॉयटींग हा तिबूल एनॉयटींग हा फायर फूक आनी फूक मारता तसले फुटकिरे मनीस. तुका केन्ना मेळचे ना मोगाचे बाब म्हण जेन्ना आपोसोल प्रिचींग करताना लोक सकाळ पडटालो म्हणून तुका केन्नाच मेळचे ना जेसू प्रिचींग करताना लोक सकाळ पडटालो म्हणून नो मोगाचे बाब हे फुटकिरे प्रिचर हे फुटकिरे क्रिस्त येवन लोकांक फटयतले. आनी फॉल्स तेंच्या कडल्यान कोण येतले फॉल्स प्रोफेट एज वेल सेम लायक बूक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 13 एंटीक्रायस्ट एंड फॉल्स प्रोफेट. तर जेजूनय थिंगा सांगलेले आसा फॉल्स क्रायस्ट येतले आनी ताच्या बरोबर फॉल्स प्रोफेट येतले आनी कितें करतले शाल शो ग्रेट सायन्स एंड वंडर व्हड ते मिलाग्री करतले मोगाचे बाब म्हणू. आनी कोणाक दे वील डिसीव दे शाल डिसीव द वेरी एलेक्ट in so much that if it were possible they shall deceive very elect. ani israel cha lokang pasun
ओ त्या तेपा लोक उत्ता तेका पासून मोगाच्या बाबंडो डिसीव करपाक असले मिलाग्री रियल मिलाग्री ते करून दाखयतले. आणि लिसन मोगाच्या बाबंडो तो फॉल्स प्रोफेट येऊन कितें करतलो. बुक ऑफ रेव्हलेशन सांगता अँड ही डू ग्रेट वंडर्स. कितें वर्ड ते अजापां करतलो लोकांक फटोवपाक हो फॉल्स प्रोफेट. आणि लोकांक खबर पासून आसचें ना मोगाच्या बाबंडो हो फुटकिरी मिलाग्री करता म्हूण. लोकांक कितेंच क्लू आसचें ना तेका दिसतलें हांव खरेंच मिलाग्री करता म्हूण देवाच्या पावरान. सो दॅट ही मेक फायर कम डावन फ्रॉम हॅवन ऑन द अर्थ इन द सायड ऑफ मॅन. स्वर्गा सोडी हांव उसो पासून देंवयतलो म्हणटा मोगाच्या बाबंडू. जशें एलिजन देवाक एलिजन सांगलें एलिजन देवा कडेन मागलें आनी देवान स्वर्गा सोडी हांव फायर धाडलो तेच परी होवूय मनीस मोगाच्या बाबंड स्वर्गा सोडी फायर हाडटलो. आणि लोक सारखो अजाप जातले जे पळोवन अँड डिसीव देम दॅट ड्वेल ऑन द अर्थ बाय द मिन्स ऑफ दोज मिरिकल वीच ही हॅड पावर टू डू इन द सायट ऑफ द बीस. आणि हे सगळे तरचे मिलाग्री करून लोकांक फटयतलो म्हणटा. आणि जेजून सांगून दवरलेले आसले मोगाचे बाब म्हणू मिलाग्री मिलाग्रीच्या हाडल्यान धांवता तो लोक अडल्ट्रस ऑन बाळती. मोगाचे बाब म्हणू देव मिलाग्री करता. वय देव मिलाग्री करता आपणाक जात जाल्यार. कित्याक देव जावन आसा बायबलांत तो देव मिलाग्री करपी देव गॉड दॅट हील दी. पूण त्या मनशाची टिचींग तर सारकी ना. मनशाची टिचींग तर कॉन्ट्रेडिक्ट जाता जाल्यार मोगाच्या बाबून हे देवाच्या पावरान मिलाग्री न्हय हे देवचाराच्या पावरान मिलाग्री. कित्याक हो फॉल्स प्रोफेट कितें सगळी मिलाग्री करतलो पूण तेची टिचींग सांगता तेच्या तोंडांतल्यान म्हणटा देवचाराची शिकवण आसतली ही इज बॅक एज अ ड्रॅगन म्हणलेलो आसा. आणि सगळे मिलाग्री कोण कितें सांगतो लोकांक सेइंग टू देम दॅट डिवेल ऑन द अर्थ दॅट दे शूड मेक ए इमेज ऑफ द बीस. कितें सांगतलो पळय तुका हे मिलाग्री जाले न्हू हे केलां ते केलां हे केलां ते केलां. लोक सगळो मोगाच्या बाबा म्हणटा चमत्कार जातलो. लोक सगळो तेच्या हाडल्यान भुलतलो. आणि तो एक दीस मुर्ती कोर म्हूण लोकांक ऑर्डर घालतलो. Which he had a wound by sword and leave. वो बीस पळय एम्पायर आसलो तो पयलो आसलो म्हणटा जॉन पूण आतां ना पूण पोत्तून येतलो. आनी मोगाचे बाबंडल लिसन कितें जातलें तें ही वील ट्रीक द पीपल. सगळ्यांक मोगाचे बाबंडो हो लोक जो रॅप्चराक उचो उरोन उत्ता पळय तो रॅप्चराक वसना पळय तो हांकां सगळ्यांक मोगाचे बाबंड तो ट्रीक करतलो हटोवपाची ट्रीक. आनी लिसन कितें घडटलें तें हांव पळयता. हांव जशें ओल्ड टॅस्टमॅनान नबुकदनेझर म्हणटा पळय तेणें एक मुर्ती केली आनी लोकांक तेणें कमांडमेंट दिलो कोण हे मुर्तीक वर्शीप करना. लिसन यू रीड युअर सॅल्फ माय फ्रेंड. आनी हांव वर्स सिक्स आसता अँड फूस फॉल नॉट डावन अँड वर्शीप शाल द सेम आव वी बी कास्ट इन द मिडस्ट ऑफ द बर्निंग फायर यू फाउंटन्स. जो कोण हे मुर्तीक वर्शीप करना fall down and worship the golden image the Nebuchadnezzar's king had set up, whosoever fall not down and worship that image will cast into the fire. Kon e murtiak worship karna atitla koi uchan udopacho kaido kallo. And tes pori magacho bavandu ami pade saliar antichrist tens kottalo. Oh false prophet tens kottalo. Kon e antichrist ache murtiak हे इमेजीक पांय पडना वर्शीप करना तितल्याकूय मोगाच्या बाबून तो जिते मारपाचो कायदो काडटलो. आनी कितें जातले आमी पळयतले आयच्या दिसाक. आनी बायबल कितें सांगता अँड ही हॅड पावर टू गीव लायफ. आनी ह्या फॉल्स प्रोफेटाक पावर आसलो मोगाच्या बाबूंडू कित्याक कोणाक दिवपाक मुर्तेक पावर दिवपाक जी मुर्ती उलोवपाक शकता. गीव पावर अंटू द इमेज ऑफ द बीस दॅट द इमेज ऑफ द बीस शूड बोथ स्पीक. ही मुर्ती कितें करताली जिवी जाली आनी उलोवपाक लागली. अँड कॉज दॅट एज मेनी एज वूड नॉट वर्शीप द इमेज ऑफ द बीच शूड बी किल. आनी मुर्ती कितें जाले उलोवपाक लागली आनी दाखोवपाक लागली उमके उमक्यान हे मुर्तेक वर्शीप करूं ना मार ताका जितो. तूं हूंय लिपलोलो पासून आसा जाल्यार ही इमेज दाखयतली मोगाचे बाब म्हणटा उमको उमक्या झाडा झाडा कोणें लिपलोलो आसा दोंगरान लिपलोलो आसा आनी खुंयचे कोणें लिपलोलो आसा ही मुर्ती दाखोवन दितली. आनी ताका लागून ती मुर्ती उलयतली आनी सांगतली हेणें माग घेवना हेणें वर्शीप करूं ना
वसन मार मिलिटरी दान ओ पुलीस दाडोवन ताका चितो मारतलो मोगाचे बाबंडू. आनी लिसन कितें जातलें मोगाचे बाबंडू. आनी सून नीव वर्शीप ह्या संवसारान कमेज जातली. आनी कोण इंट्रोड्यूस करतलो? फॉल्स प्रोफेट एंड फॉल्स एंटीक्रायस्ट. ओ एंटीक्रायस्ट, लिसन मोगाचे बाबंडू. पॉलान सांगून दवरलेलें आसलें हो एंटीक्रायस्ट येता तोवूय सायन्स एंड वंडर घेवन येतलो. कोण? एंटीक्रायस्टूय आनी फॉल्स प्रोफेट दोगूय जाण मिलाग्री करून आसा तिल्ल्या लोकांक फटयतलो एंड ऑफ द टायमार. आनी पॉल सांगता हिंगा सेकेंड थेसलोनियन्स चॅप्टर 2:9, इवन हीम हूज कमिंग इज आफ्टर द वर्किंग ऑफ सैतान. कोणाच्या पावरान? देवचाराच्या, सैतानाच्या पावरान येतलो. कोण? एंटीक्रायस्ट वीथ कितें? ऑल पावर. ताका लागून आमी गरजेचे जावन आसा. खंयचोय मनीस म्हणो जाल्यार आपणाचेर पावर येयला, ऑथॉरिटी येयल्या जाल्यार मोगाचे बाबून आमी टॅस्ट करूंक जाय हो खंयचो पावर येयला ह्या मनशाचेर. हॉरेन देवा खंयच्यान? ओ देवचारा खंयच्यान? कित्याक आमी पळयता ऑल पावर एंड सायन्स एंड लायंग वंडर्स तो करतलो म्हणटा एंटीक्रायस्टूय. लोकांक हटोवपाक मोगाचे बाबंडू पळयला. मोगाचे बाबंडू कसो लोकांक तो हटयतलो? लिसन मोगाचे बाबंडू, इट्स नॉट ओन्ली एंटीक्रायस्ट तो लायंग सायन्स एंड वंडर करतलो, पूण तो कितें करतलो? आपूण देव म्हूण लोकांक दाखयतलो. सारके मोगाचे बाबंडू जेजूचे एक्टींग करतलो. सारको जेजून पळय कितें केलां, सगळे मिलाग्री उलोवप तशें सगळें तो करून लोकांक फटयतलो. लोकांक कांयच क्लू पासून आसचें ना, कित्याक लोक फटवलो आसा. लिसन पॉल कितें म्हणटा पळय तो, हू ओपोज एंड एक्झॉल्ट हिमसेल्फ अबाव ऑल दॅट इज कॉल्ड गॉड ओ दॅट वर्शिप सो दॅट ही एंटीक्रायस्ट एज अ गॉड सीट इन द टेम्पल ऑफ गॉड शोईंग हिमसेल्फ दॅट ही इज गॉड. तो कितें म्हणटलो? हे संवसारांनी खंयचो देव ना, हांव तो देव. आनी लोक तेजे आयकतलो मोगाचे बाबंडू, कित्याक देव मनशाक व्हरोन तेच्या फुड्यान दितलो हे सगळे फटी आयकपाक. जेन्ना मनशाक सत नाका तेन्ना लिसन तो सगळ्या लोकांक फटयतलो कितें म्हूण? आपूण देव, म्हाका वर्शीप कर. आनी ते जेजून मोगाचे बाबंडू वॉर्निंग दिलें. कितें वॉर्निंग दिलें? हांव म्हज्या बापाच्या नांवान येयलो, तुम्ही म्हाका मानून घेवना. आनी कोण? आपल्याच नांवान येतलो, पूण तुमी ताका मानून घेतले. जेजून ताका वॉर्निंग दिलें इज्रायलच्या लोकांक. जीसस सेड आय कम इन माय फादर्स नेम एंड ही रिसीव मी नॉट. तुम्ही म्हाका मानून घेवना. इफ आदर शाल कम इन हीज ओन नेम एंड ही शाल रिसीव हिम. आनी खंयचो कोणूय येवं जाल्यार वो कोण फुडाराक येतलो ताका तुमी मानून घेतले. आनी इज्रायलचो लोक मोगाचे बाब म्हणटा, बाब म्हण एंटीक्रायस्टाक मानून घेतलो सजमोन तो मिसाया म्हणून. लिसन, तो कितें करतलो? तो खबर आसा मोगाचे बाबंडू, जो कोण रॅप्चराक उत्ता पळय तो, जो कोण रॅप्चराक वसो ना पळय तो, आयज गळयतो म्हणत हांव जाणें. बायबलाची सगळी स्टोरी खबर आसा, बायबल म्हाका खबर आसा. हांव एंटीक्रायस्टाक केन्नाच कितें हांव वर्शीप करचें ना, हांव माग घेवपाक ना मोगाचे बाबंडू. ही तुजी काळजाची चिंतना जावन आसा, कित्याक हार्ट इज डिसीडफूल एंड डेस्परेटली विकेड. ह्या दिसांनी मोगाचे बाबंडू तूं असो टॉमेंट जातलो, असो जेवणा खाणांक तुका असो टॉमेंट जातलो, मरोंक लागतलो. आनी बायबल सांगता एंटीक्रायस्टाक वर्शीप केल्या बगर तुका संवसारांत कितेंच मेळपाक ना. काम ओ कितेंच मेळपाक ना. लिसन, बायबल कितें सांगता तें? एंड ऑल दॅट ड्वेल अपॉन द अर्थ शाल वर्शीप हीम. कोण? ऑल, सगलो लोक पळय संवसारान आसता तितलोय एंटीक्रायस्टाक वर्शीप करतलो म्हणलेलो आसा. हूज नेम आर नॉट रिटन इन द बूक ऑफ लायफ ऑफ द लॅम स्लेन फ्रॉम द फाउंडेशन ऑफ द वर्ल्ड. जो कोणाचे नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयलेली नासली. आमी पळयता ट्रिब्युलेशनान लोक सालवार जातलो, पूण तांची नांवां देवान ऑलरेडी बरयलेली आसा. देव जाणा कोण कोण तो. आनी उरलेलो लोक मोगाचे बाबंडू जाची नांवां देवान बरोवन तितलोय लोक एंटीक्रायस्टाक वर्शीप करतलो म्हणलेले आसा. आनी ताका कितें दिसतले? ताका दिसतले मोगाचे बाबंडू आपणी कोणाक वर्शीप करता? आपणी हॉरेन जेजूक वर्शीप करता. पूण कोणाक ती वर्शीप करतले? एक्चुली
कोणाक एंटीक्रायसाक आणि एंटीक्रायसाक वर्शिप करता तितलेय देवचाराक वर्शिप करताले मोगाच्या बाबांनी. लिसन किती म्हणलेलं असतं ते. अँड दे वर्शिप द ड्रॅगन. कोण ड्रॅगन? देवचार. अँड दे वर्शिप द ड्रॅगन विच गेव पावर अंटू द बीस्ट. कोणाक पावर दिलेलो? एंटीक्रायसाक पावर दिलो. कोणे? देवचारान. देवचार पावत दिता ओय मोगाचे बाबंदू. देवचार पावत दिता उलोवपाक, देवचार पावत दिता शिकोवपाक, देवचार पावत दिता मिलाग्री करपाक, देवचार पावत दिता चलोवपाक. अँड दे वर्शिप द कितें? बीस. कोणाक वर्शिप करताले ते? दे वर्शिप द ड्रॅगन. ते देवचाराक वर्शिप करताले. वीच गे पावर अन टू द बीस. अँड दे वर्शिप द बीस एज वेल सेईंग हू इज लायक अन टू बीस. Who is able to make a war with him. ते देवचाराकूय वर्शिप करताले आणि कोणाक? एंटीक्रायसाक. पण देवचाराक कशें वर्शिप करताले ते? थ्रू एंटीक्रायसा वरवीं. जेजून सांगलेलें आसा, म्हाका वर्शिप करता तो बापाक वर्शिप करता, म्हाका ऑनर करता तो बापाक ऑनर करता. आनी एंटीक्रायसूय एक्झॅक्टली सेम कॉपी करतलो. एंटीक्रायसाक कोण वर्शिप करता पळय तो देवचाराक वर्शिप करतलो मोगाचो बाबंडो. कित्याक मोगाचो बाबंडो देवचाराक जाय आसलें देवाक सोडून आपणाक वर्शिप केलेले. आणि त्याला लागून जेजूक तो सांगतालो अँड अगेन डेवल टेक हिम अप इन टू एक्सिडिंग हाय माउंटन अँड शो हिम ऑल द किंगडम. पळयला मोगाच्या बाबा देवचाराक एबिलिटी असा सुपरनॅचरल करपाक, मिलाग्री करपाक, विजिमितां करपाक. त्याका लागून आम पळयता सभा जाण म्हणटा आपणाचेर कडकडो येयलो, कडकडो येयलो, टिंगलिंग जालें, सकल पडलो, विजन येयलें. डोंट बिलीव दीस माय फ्रेंड, दीस इज फुलिंग यू अँड मी. हे म्हजे एक्सपिरियन्स आनी कितें घडटा तें बायबलाक मॅच जायना जाल्यार रान आयकना त्या मनशाचें. धांव मार मोगाचे बाबांनी. देवचारान जेजूक एक्सपिरियन्स दाखयलें, आख्खें किंगडम दाखयलें म्हणटा. अँड ग्लोरी ऑफ देम अँड सॅड All these things will I give thee if thou fall and worship me. Devchar kite jay asle? Worship. And taka lagon mogacha bam to devchar antichrist avarvi apnang worship jatol fudarat. Lok kon antichrist ak worship kotta tile konang kottale? Devcharak. Lokak hobar pasun hachya na mogacha bamundo. Ami ye devcharak worship kotta mun. And taka lagon am poitam eyes. कोणूय हे उंड्याक नमस्कार करता तो कोणाक वर्शिप करता? देवचाराक वर्शिप करता. कित्याक देवचाराक जाय मोगाचे बाबांनी. देवाक सोडून क्रिएटराक सोडून क्रिचराक वर्शिप केलेले. आणि ताका लागून आम पळयता कोणूय आयज हे उंड्याक हे पादरी सांगता जाय तुका हितून जेजू आसा म्हण ना मोगाचे बाबांनी. हितून जेजू ना, रॉंग. कित्याक आमी पळयता जेजूक मोरोन कोण ताका आत आसले, पांय आसले, ताका उलयतालो. आनी जेजू आयज हूंय आसा, बापाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. पूण हो कोण जावन आसा? हो जावन आसा देवचार, देवचाचे इंस्ट्रुमेंट जावन आसा. कित्याक आमी पळयता जेजून सांगून दवरलेले आसा, कोणूय तुमकां सांगत जाल्यार इफ एनी मॅन शाल से अन टू यू लो हियर इज अ क्रायस्ट, हिंगा आसा क्रायस्ट, अँड लो ही इज देअर, बिलीव नॉट. कोणें तो तुमकां सांगत जाल्यार जेजू पार्तुकुलान लिपलेलो आसा, सादिजमान लिपलेलो आसा, हिंगा आसा थिंगा आसा, ह्या प्रिचरच्या फुड्यान आसा, त्या प्रिचरच्या फुड्यान आसा, हिंगा एनॉयटिंग आसा, थिंगा मिलाग्री जाता. डोंट बिलीव म्हणलेलें आसा जेजून. कित्याक मोगाचे बाबांनी कोण हे पार्तुकुलाक हे उंड्याक वर्शिप करता तो देवचाराक वर्शिप करता मोगाचे बाबांनी डायरेक्ट. आनी ताका लागून आमी पळयता बायबल आमकां सांगता पॉल God that made the world and all things therein, seeing that he is the Lord of heaven and earth, dwell not in temples made with hand. Munshacha atini banlele kaslan undya rawana huncha mandira rawana na mogacha babundu. Devachi place avana sa sargar ani munshacha khadza rawpachi place avana sa pavitratme urmi. हे उंड्यांनी थेसू रावन आणि त्यापासून कोण मिसा कसून उंड्याक नमस्कार करता दिमी मारून एक्झॅक्टली मोगाच्या बाबांनी फुडाराक लोक सगळो एंटीक्रायसाक वर्शिप करतलो. आणि ताका लागून आमी पळयता हे सगळे पेगन रिलीजन आसा, क्रिस्ताक मेळोन आसलो लोक आसा, जे वर्शिप करता ते कोणाक करतले? कोणाक करता म्हणटा? देवचाराक आनी नॉट देवाक. लिसन पॉल कितें म्हणटा पळय तें. First Corinthians chapter 10 verse 20, but I say that the things which the Gentiles sacrifice,
they sacrifice to devils and not to God. Am poita huinchoy munis eyes Jesus Christ asome na to worship kotta to devtara worship kotta. Taka lagon magacha babondo miss is a dangerous zone asa soitanachi worship zone asati. Kitak soitan te vedar operate jata misan magacha babondo or demon operate jata. आणि ज्या जाग्यावर मगाच्या बाबा स्वत ना अनबिलीवर असा तिचं बाय सरंग जा तुम्ही आणि हाये सांगलेले असा कित्याक त्या जाग्यावर किती असा जे सॅक्रिफाय जेंटायल म्हणजे देवाक औकना पण ते पॅगन लोक जे ऑफर करता त्या देवचाराक ऑफर करता तिंगा कोण असा डिमन असा म्हणलेला असा दे ऑफर टू डेव्हल्स अँड नॉट टू गॉड अँड आय वुड नॉट दॅट यू शुड वी हॅव कितें हॅव फेलोशिप विथ डेव्हल्स म्हाका नाका म्हणलं तुम्ही तिंगा गेले ना मगाच्या बाबा म्हणून वी हॅव टू रन कित्याक फुडाराक हो लोक जो एंटीक्रायस्टाक वर्शिप करतलो ते डायरेक्ट देवचाराक वर्शिप करतले आणि ताका लागून मोगाचो बाब म्हणलो जेन्ना लोक कोण वर्शिप करना तेन्ना कितें करतलो खबर आसा तुमकां जो कोण एंटीक्रायस्टाक वर्शिप करना तेन्ना तो कितें करतलो एंटीक्रायस्ट हो फॉल्स प्रॉफेट कितें करतलो चेंज करतलो लॉ ऑन टायम कितें लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें बूक ऑफ दानियलाचेर ताची खबर दिलेली आसा मोगाच्या बाबा बंदू हांव पळयता बूक ऑफ दानियलाचेर चॅप्टर टुवाचेर थिंगा सांगता जो एंटीक्रायस्ट येवपाचो आसा तो रोमन एम्पायरांतलो येतलो म्हणलेलो आसा पूण चॅप्टर सेवनाचेर तेचेर अनेक डिटेल दिलेले आसा एटाचेर अनेक डिटेल दिलेले आसा आनी नायनाचेर अनेक डिटेल दिलेले आसा टेनाचेर अनेक डिटेल दिलेले आसा आनी इलेवनाचेर अनेक डिटेल दिलेले आसा तो सांगूंक कोत्ता ज्या जाग्यार चवथो एम्पायर येयलो आसा रूल केला रोमन एम्पायर त्या जाग्यांतलो एंटीक्रायस्ट भायर सरून येतलो रोमकार ज्या जाग्यांनी रूल केला तितूंतलो आनी उपरांत चॅप्टर सेवनाचेर तो मोर डिटेल दिता खंयचो तो दाखयता आनी तो कितें करतलो तेवूय दाखयता आनी पळयता तो कितें करतलो एन्ड ही शाल स्पीक कितें एन्ड ही शाल स्पीक ग्रेट वर्ड अगेन्स्ट मोस्ट हाय पयला पयला तुमी मोगाचे बाबा म्हणटो त्याची लँग्वेज कितें देवाचेर आड उलोवपाची ताका लागून आमी पळयता दर एक फॉल्स प्रिचर आनी फॉल्स टिचर देवाच्या उतराचेर आड उलयता कॉन्ट्रडिक्ट करता आत्या आसा तें पत्तें करता आनी हेचेर आमी पारखूंक शकता तेचे भितर रॉंग स्पिरिट आसा म्हूण कित्याक फॉल्स प्रॉफेट तेच भाशेन करतलो आनी एंटीक्रायस्टूय तेंच करतलो देवाच्या उतराचेर आड उलयतलो ओ देवाचेर तो आड उलयतलो आनी कितें करतलो एन्ड शाल वेअर आवट द सेंड आनी मनशांक तो चितो मारपाचो कायदो काडटलो आनी कितें एन्ड ही थिंक टू चेंज द टायम्स एन्ड द लॉ पडला मुगो चेबा म्हणटो संवसाराचो टायम आनी सिस्टम आनी लॉ तो सगळें चेंज करतलो म्हूण ध्यान सांगून दवरलेले आसा आनी लिसन मुगो चेबा म्हणटो तुवें पळयलें आसतले संवसाराचे लॉ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर म्हणटा पळय ते कितें करूंक कोत्ता ते आख्या संवसाराच्या लोकांक कंट्रोल करपाचे आसा वन वर्ल्ड गव्हर्मेंट एकूच गव्हर्मेंट आणि नेशन म्हणले ना वन वर्ल्ड आर्मी एकूच सगळी आर्मी एकूच पुलीस एकूच फॅमिली जाऊन आसा एकूच बँक जाऊन आसा कितें एकूच बँक कॅशलेस जाऊन आसा ह्या संवसारान पयशे म्हणलेले आजचे ना मोगाचे बाबा तुज्या हातीनी मोडपाक रुपया आनी कितेंच आजचें ना कॅशलेस जाऊन आसा असली सिस्टम ती जावन आसा मगोच्या बाबा म्हणटू प्रायवेट म्हणटा तेंका कोण कितें जावचें ना तुजें ओन तुजे लागीं लँड आसा कितें आसा तें सगळें तेचें जावन आसा तुजें घर तें वतले आनी सबार वॅक्सीन दिवपाचें तेणी केलेलें आसा उपरांत मनशाक चीप घालपाचें तेणी केलेलें आसा भुरग्यांक ते रायज करतले म्हणलेले आसा ट्रॅवलींग सगळें ते कंट्रोल करतले म्हणलेले आसा आनी उपरांत जोन घालतले हिंगचो थिंगा वचोंक जायना थिंगचो हिंगा येवपाक जायना end of all animal and sogle medical and sogle mogacha babu ye kaide a new world order ache mogacha babu ndu tane kaldele asa and bible tes sangta mogacha babu ndu am poitao kite mulle asa book of revelation 17:13 these have a one mind ya kon e poi king asa end of the time ache raja o minister o nation ache raja tenga sogle ekuch mot mhanje ek mot korpachi kite ekuch government korpachi एकूच नॅशनॅलिटी करपाची एकूच मिनिस्टर एकूच बँक एकूच पयशे अँड शाल गीव देअर पावर अँड स्ट्रेंथ अन टू द बीच आणि ते सगळो अधिकार कोणाक दितले ए मिनिस्टर आसा ते एंटीक्रायसाक चलोवपाक कित्याक संवसारान सगळे प्रॉब्लम तो सॉल्व करतलो एंड ऑफ द टायमार आनी कितें जातले लिसन तो न्यू लॉ काडटलो कसलो पळया
कितें आख्या संवसाराक कंट्रोल करपाचो. पळयला मोगाचे बाबंडो कितें जावपाचे आसा तें लिसन, आनी कितें जातलें तें मोगाचे बाबंडो. आनी कितें करता तो फॉल्स प्रोफेट कितें करतलो, एंड ही कॉज ऑल. हो संवसारान पळय लोक उरता तितल्यांकूय ऑल, बोथ स्मॉल गरिबांक तशें गिरेस्तांक, नागरिकांक ओन ओ बॉन्ड ओ फ्री टू रिसीव ए मात इन देयर राइट हँड. त्याच्या आतीचेर एक मात घालपाक, उजवे आतीचेर ओ इन देयर फोरहेड कपलाचेर कितें करतलो, आख्या लोकांक फोर्स करतलो, लॉ घालतलो, मँडेटरी लॉ घालतलो, कंपलसरी करतलो आख्या लोकांक कितें कर मात घालपाक आतीचेर ओ तकलेचेर. मगाच्या बाब म्हणटा पळयला कसली सिस्टम ह्या संवसारान येवपाची आसा आनी कितें घडटलें तुमकां खबर आसा. मगाच्या बाब म्हणटा जशें आमी पळयता हें कोवीड येयलें तेन्ना ताणें वॅक्सीन काडलेलें, आनी आमी पळयता सबा लोक आयज मोत्ता बाबडो, थोड्यांक खबर पासून ना, थोडे म्हणटा आपणें जी काड काळजां काळजान कितें जाता, थोड्यांक जॅम पडना, थोड्यांक मेंबर जेलेले आसा. हें वॅक्सीन काडलें तेन्ना मगाच्या बाबून ताणें कायदो काडलो, कोणें पळय वॅक्सीन जेवना ताका, कितें ना थोड्यांक कामाचेर जेवना बाबड्यांक, थोड्यांक ट्रॅवलींग जावपाक दिवना, मास्क घालपाक जाय, आनी सगळो कायदो काडलो. तेच भाशेचो मगाच्या बाबून ही जावन आसा सिस्टम. आनी हें हो मास्क घाल्ल्या बगर मगाच्या बाबण दू आमी पळयता हांव तेणी ऑलरेडी मास्क करून दवरलेलो आसा मनशाच्या भितर घालपाक. जायत घोडे हे भाशेचो मास्क त्या मनशाक घालतले. ओ जायत घोडे मगाच्या बाब म्हणटो हे भाशेचो स्कॅनिंग तेंच्या भितर टाटू ते प्रिंट करून ते मारतले. ओ मगाच्या बाब म्हणटा आमी पळयता हांव आतीचेर तर घालतले, ओ कपलाचेर घालतले, कितें तरी ते मनशाक चीप बसयतले फुडाराक हें सगळें सिस्टम कंट्रोल करपाक. आनी तो खुंयचे कोणें लिपलेलो पासून आसा जाल्यार ती इमेज ओ हें चीप दाखयतले खुंयचे कोणें तो लिपलेलो आसा, खुंयचे कोणें गोलींनी लिपलेलो आसा, कित्याक ताका सगळें कवतलें, कित्याक हे चिपा वरवीं तूं खुंयचे कोणें आसा, कितें करता, कितें उलयता तें हें सगळें कंट्रोल फुडाराक मगोचे बाब म्हणून तूं. आनी कितें कितें करतलो तो हें चीप घाल्ल्या बगर, इफ यू डू नॉट हॅव दीस मार्क दॅट नो मॅन मायट बाय, कितेंच बाय करूंक जायना ऑर सेल, तुज्यान इंकपाक जायना तुजें घर आनी कितेंच इंकपाक जायना. सेव ही ही हॅड द मार्क ऑर द नेम ऑर ऑफ द बीट्स ऑर द नंबर ऑफ हीज नेम, कितें सांगलेलें आसा तीन, ताचो मार्क, ताचें नांव, ताचो मनशाचो कितें मनशाचें कितें नंबर, तीन सांगलेलें आसा. एक ताचें नांव, कोणाक कोणाक नांव ना जाल्यार वो ताचो मार्क ना जाल्यार वो ताचे नंबर ना जाल्यार, म्हणजे एकूच मिनींग जावन आसा त्या मनशाचो, मार्क जावन आसा, नांव जावन आसा, नंबर जावन आसा. तेंकां कोणाकूच कितें ना खुंयच्याक इंकपाक जायना, नो म्हण बाय करूंक जायना. लिसन माय फ्रेंड, तुका ह्या संवसारान बँक तुका कितले पयशे आसूं क्रुटांनी आजरांनी त्या तुका काडपाक जावचें ना मगोचे बाब म्हणून. हे तुज्या न्हय फुडाराक पयशे आसा पळय ते बँकेनी आजरांनी लाखांनी पासून तुजे बँकेन पयशे आसा जाल्यार हे तुजे न्हय आनी तुका केन्नाच काडपाक जावचें ना अनलेस तो मार्क खातीर घेतल्या बगर. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड, तुका जॉब आसचें ना, कामाचें तुका जेवपाक ना, तुका मार्क ना, सॉरी तुका नो एंट्री ना. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड, तुका मेडिकल खुंयचे हॉस्पिटलांनी सर्जरींनी तुका अलावड करपाक ना अनलेस तुका मार्क आसले बगर. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड, तुका खुंयचे कितें कितें तुका जेवण ना, तुजीं भुरगीं उपाशी मत्ता ताका तुका हेल्प करूंक जावपाक ना, कितें तुका जावपाक ना हाडपाक आनी भुरग्यांक जेवपाक, आनी तुज्या दोळ्या मुखार भुरगीं रडटलीं आनी बोबड मारतली बुकेन. आनी मगाचे बाब म्हणून त्या वेळार सो हॉरबल जायत गेले, त्या वेळार मनीस एकामेकाक खातलो, कित्याक देवाचें उतर सांगता मगाचे बाब म्हणून. बुकेन चिंतला मगाचे बाब म्हण तुजो एक दोन तीन भुरगीं आसा आनी ताका जेवण ना, काबार जालें, आनी तुका तुका मार्क ना जाल्यार तुका भायर वसोंक जायना, न्हय म्हूण तुका शॉपार जेयना, कितें जेयना. लिसन मगाचे बाब म्हणू खुंयच्या शॉपाचेर धाकट्या पासून शॉपाचेर एंट्री आसचें ना, कित्याक ही सिस्टम आख्या संवसाराक कंट्रोल करतली. खुंयचेच कोणें तुका मेळपाक ना भितर सरोंक आनले तुज्या तकलेक ओ आतीक हें मार्क आहल्या बगर, ओ चीप आहल्या बगर, ओ ताचो नंबर आहल्या बगर. आनी लिसन माय फ्रेंड, तुज्या भुरग्यांक पासून इस्कॉलान केन्ना जेवपाक ना मगोचो भाव म्हणटा अनलेस तुज्या भुरग्यांक ओ मार्क घाल्ल्या बगर.
पळय तो साबार जाणांक हाडले आसा आनी पासून धाकट्या भुरग्यां पासून ताणें वॅक्सीन दिलें आसा कोविडाचें आनी तें जेयल्या बगो तेंगा इस्कॉलान जेयनासलीं. तेच परी मोगाचे बाब म्हणू साबार भुरग्यांक थोड्या भुरग्यांक कडेन जेयले जात पूण हो जेन्ना माक येता तेन्ना कोणाक एक्सक्यूज म्हणलेले ना मोगाचे बाब म्हणू. लिसन तुका खुंयचे कडेन ट्रॅवलिंग जावपाक ना अनलेस तुका माक आहले बगो कित्याक हो माक जावन आसा तुजी टिकेट हो माक जावन आसा तुजी पासपोर्ट फुडाराक. आज घडये तुका पासपोर्ट आसा डॉक्युमेंट आसा ना मोगाचे बाब म्हणून फुडाराक हें कितें जातचें ना सगळें डिजिटल जावन आसा ट्रॅवलिंग करपाक आनी ताका लागून मोगाचे बाब म्हणू तुका पेट्रोल पासून मेळपाक ना तुका माक ना जाल्यार इफ यू डू नॉट हॅव माक गो यू आर नॉट अलाव हियर यू डोंट हॅव एंट्री. आनी तेंच ना मोगाचे बाब म्हणू तुका गॅस ना रांदपाक ना उदक ना तुका कितें ना तुका पावन ना तुज्या जीव तुजे कितें ना इलेक्ट्रिसिटी ना तुज्या घरांत तुका बील भरूंक जायना तुका कितेंच करपाक जायना तुका कसलें बेनिफीट येता ती बेनिफीट बंद कित्याक हें सगळें फुडाराक मोगाचे बाब म्हणून माक ना ताका कितेंच जेवपाक मेळपाक ना आनी इंकपाक मेळपाक ना आनी खावपाक मेळपाक ना असली सिस्टम एंटीक्रायस्ट आनी फॉल्स प्रोफेटा फॉल्स प्रोफेट आनी ह्या संस्थाचो गव्हर्मेंट आसा तितले इंट्रोड्यूस करता लोकांक. आनी सर मोगाचे बाब म्हणून जेजून कितें म्हणलां त्या दिसांनी एन्ड ग्रेट अर्थक्वेक शाल बी इन डायवर्स प्लेस सबार जमीन आलोक लागतली सबार जमीन आलोक लागतली आनी भूक पडोंक लागतली दुयेंसां आनी फियरफूल सायट एन्ड ग्रेट सायन दे बी इन हॅवन आनी वर्ड ती भिरांकूळ सायनी कमी जातले मोगाचे बाब म्हणून मोमाचेर आनी जमनीचेर. लिसन आनी एक कितें जातलें देव मनशाची काकूत करपाक आज्याक धाडटलो आनी सांगतलो आज्योन प्लीज कोणाक वॉशिप करनाका कोणाकच वॉशिप करनाका हातराक मुर्त्यांक मनशांक कोणाकच वॉशिप करनाका पूण एकल्या देवाक वॉशिप कर. आनी उपरांत दुसरो एंजल येवन कितें म्हणटलो एन्ड द थर्ड एंजल फॉलो हिम सेईंग विथ अ लाउड वॉयस इफ एनी मॅन वर्शिप द बीस कोणूय एंटीक्रायस्टाक वर्शिप करता जाल्यार एन्ड हीज इमेज आनी ताची मुर्ती कित्याक देव हेट आयडल देवान सांगून दवरलेली आसली मुर्ती केन्ना घडनाका म्हूण पूण फुडाराक लोक मोगाचे बाब म्हणतो हे एंटीक्रायस्टाक आनी ताची इमेजीक कोण वर्शिप करता आनी ताका ताचो रिसीव करता माक तेच्या कपलाचेर वो हातीचेर The same shall drink the wine of the wrath of God which pour out without mixture. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angel and in the presence of the lamb and the smoke of their torment ascended up forever and ever. Angel, kide mundala ma geinaka. एंटीक्रायस्टाक वर्शिप करनाका पूण मोरपाक पासून रेडी राव पूण तुका कोणें जावपाक ना मोगाचे बाब म्हणू तुका चॉयस ना तुज्या लागीं पयशे ना तांदूळ ना कितें ना तुज्या लागीं कार ना कितें हाडूंक जायना भुरगीं मोत्ता एखाद्यान देव म्हणटा माग घेयनाका पूण दुसऱ्या हातान म्हणटा हो माग घेयला बघा तुका हांव कांय दिवपाक ना संवसारान जेवपाक खावपाक लायट ना तुज्या बायलेचें काम गेलें तुजें काम गेलें तुका कितेंच ना तर मनीस मनशाक मोगाचे बाब एकूच चॉयस आसा कोणाक तेणें सर्व करपाचें एंटीक्रायस्टाक वो देवाक. हें तुजे लागीं आसा तें मोगाचे बाब सगळें उपेगाचें न्हय कितेंच उपेगाचें न्हय जेन्ना ही सिस्टम येता तेन्ना आज कितें म्हणटलो जेयनाका माग पूण तूं जेव जाल्यार कितें जातलें देवाचो राग देवाचो क्रोध तुजेर देवान येतलो आनी कोण हो माग घेता तो सासणाच्या सासणांक उज्यान कश्टावन ताचो धुंवर चडत आसतलो केन्नाच मोच्चें ना. आनी हे वेळार मोगाचे बाब म्हणटा मनशाक कसलो चॉयस ना कोण उत्ता पळय तो मोगाचे बाब म्हणटो वी लूज एवरीथींग तुज्या लागीं कितें आसा तितलें सगळें लूज भाव पडना आनी म्हज्या लिसन आनी तो कमांड कितें करतलो लोकांक तो कमांड कितें करतलो ही वील कमांड पीपल कोण हो माग घेयना आनी कोण एंटीक्रायस्टाक वर्शिप करना तितल्याकूय जीव मारपाचो कायदो काडटलो जीव लिसन मोगाचे बाब म्हणटो बूक ऑफ दानियल चॅप्टर 8 थिंगा बरोवन दवरलेलें आसा And his power shall be mighty. But not his power. But apnacho power na. Kon taka power ditolo? Dragon.
सोयतान ते एंटीक्रायस्टाक पावत दितलो. एंड ही शाल डिस्ट्रॉय वंडरफुली. म्हाका चेपा म्हणून सबा जाण तो चितो मारतलो. कोण ताका वर्शिप करना, ओ माग घेयना, तुका अलावड ना सोसायटी रावपाक. लिसन म्हाका चेपा म्हणू, आणि ही शाल डिस्ट्रॉय वंडरफुली अँड प्रॉस्पर. आणि तो जिकतलो म्हणटा. अँड प्रॅक्टीस अँड शाल डिस्ट्रॉय मायटी अँड द होली पीपल. इस्रायलच्या लोकां पासून तो काबार करतलो. And through his policy he shall cause craft to prosper in his hand, and he shall magnify himself in his heart, and by peace shall he destroy many. Even to jesucher pasun zagada pa koitalo mogacha babon do listen ani ami pudeya kite zagatale. And then John saw the red horse tamda gada tane pudeylo mogacha babon ando ani kit jale. And power was given to him that said there on to take peace from the earth. Sansar lo peace kadun or pacha asa dev mogacha babon ando. आयजच पडयला मनशाक पीस ना जाल्यार मनीस कितें करता, ते सुयसायड करता, मरपाक वयता. आनी त्या दिसांनी संवसारान कितें घडटा तें पळोवन बायबल सांगता, देवाचें उतर सांगता, लोक मरोंक मागतलो. देवा म्हजेर मरण मार. पडयला तुमी इतल्या वयसडे उडी पासून मार जाल्यार लोक कितें करतलो, मरपाक उडी मारता, पूण ते मरचें ना म्हणटा. मरण पासून तेच्या फुडें पयस धांवतले. सो हॉरिबल प्रेड माय फ्रेंड. आणि किती संसारचा पीस केला म्हणून किती जातले. अँड दे शुड किल वन अनदर. अँड दे वॉज गिवन अन टू हिम ग्रेट सोड. चितो मारपाचो ताका कायदो दिलेलो. आणि त्यांना मनीस एकामेकांक मारतले मोगाचे बाबा म्हणू. वयर सूर्या खावो, चंद्रीम ना, कितेंच ना, मोड वादळ मोगाचे बाबा. लोक त्या वेळार घरांतलो पासून भायर सरपाक भितलो असलो वेळ तो. कितें रस्त्याचेर मोडी झगडी झुजां. पीस त्या दिसांनी देव वतलो म्हणटा. लिसन मोगाचे बाबा म्हणून कितें जातलें, कशें तेंगे चितें मारतले, कसो कायदो घालतलो तो मारपाचो. आय सो द थ्रोन डेट सेट अपॉन देम. And the judgment was given unto them. Kaso matol lokang chito to? Kon o maag gaina? Kon taka submit koni na? Titlang mi kaso chito matolo? Listen. And I saw the soul of them that kite beheaded. Gonti katur pacho lo kaltolo. And ye podal mo kacha babon the lo gonti katata te eka meka che. Oh police, oh military gonti katata te. Ye podal mo kacha babon zai te zana che mona chen zata le ane maa geta lo mo kacha babon adu. Oh tuka kam zai. Tuji garan burki motta. Ye podal tuji maan chen zata le mo kacha babon adu. Tu maa geopa koi tala te adisani. And deo munta munsha ji maan bodol tala. Am poita book of Romans sangtam. जेन्ना ताका सोत नाका तेन्ना, सोत ताका नाका जालें तेन्ना, वॉट द बायबल सेड, गॉड गेव देम अप, ओ गॉड गेव देम रिप्रोबेट मायंड. देवान म्हणटा ताका मेडी मोत दिली सोत मारपाक, मेडेपणाच्या जिवी जियेवपाक. तेच पुरी मोगाचे बाब म्हणू. कोणें देवाचें उतर सिरियसनेस घेवं ना, सिरियसनेस जावं ना देवाच्या उतर. कोणें देव ताका उसली मोत दितलो एंटीक्रायसाक वर्शीप करपाक असो. आनी कित्याक ताका देवाची उतराची मोग, ओ देवाच्या उतराची फियर ताका ना देखून. आणि त्या दिसांनी बायबल सांगता लोकांचे गवंटी खातलो. लिसन उपरांत कितें जातले मोगाचे बाब म्हणू. कोण एंटीक्रायस्टाक वर्शीप करता तो म्हणटलो, ओय हरेचो मिसाया, आमकां सगळें मेवले आयज जे आमकां मेवपाचें आसलें तें. मा गेलो म्हूण आमकां बऱ्याक पडलें, जसो लोक म्हणटा वॅक्सीन गेला म्हूण बऱ्याक पडलें म्हाका. आणि तेच भाशेन हो लोक म्हणटलो, हे बऱ्याक पडलें आमकां, माग गेला देखून आमकां जेवपाक खावपाक सगळें फ्री. वस्त मिसाया, वस्त मिसाया, हेणे आख्या संवसाराक सरोवन हाडली. पूण ताका खबर ना बावड्यांक हो माग घेता ताका कितें जातलो तें. लिसन अँड द फर्स्ट वेंट अँड पोर आवट हीज व्यू अपॉन द अर्थ अँड दे फेल इन अनसन अ ग्रिवियस सोर अपॉन मॅन विच हॅव द मार्क ऑफ द बीस and worship his image. O ma keta tega mogacha ba mundu teji kud kusong laktali. Teje kudiche kudike padong laktale leprosy. Chalta dingaz masache kudike padong laktale. O ma keta tilne kuy and worship kota tilne kuy mogacha ba mundu antichrist. Listen. And deo tya evadar sansache udo kasate rogot kotulo.
सूर्य सकल आटलो मोगाचे बाब असले असली पिडा या संसारान देव दाटलो असली पिडा जी त्यांनी केन्नाच पावना या संसारान असलो वेळ आणि असलो दुमाळो असलो खिवचे या संसारान कमी जातली आणि देव मोगाचे बाब म्हणतो आपणाचो राग या संसाराचेर ओतयतलो उरलेले 3.5 वर्सांनी आणि असले पिडा असले वॉल्केनो ओसले बुकाम ओसले दोरिया ओय सरन लारा मगच बाबा निमाण वेळ जाऊन असा आणि मगच बाबा म्हणतो बिफोर आय क्लोज आय आस्क यू कोण जायत पेंट क्राइस्ट आणि जॉन सांगता ही इज अ विजडम लेट हिम अंडरस्टँड काउंट द नंबर ऑफ द बीस या मनशाचो नंबर सोदून काय म्हणलेलो असा For it is a number of men. Kon antichrist on a man. Devotar mokacha babo dev teka allowed kotale samsaran yopak kide as a instrument lokang punish korpak kide ak munshan jivit bodaluna munshak sat nakan munshak sat atile hoti jae miracle jae pun teka satachi odak nakan seriousness nakan त्यांना सगळ्यांक पनिश करपाक मोगाचे बाबा एंटीक्राइस्ट जावन आसा देवाच्या हातीन एक इंस्ट्रुमेंट गॉड इज अ सोवरियन गॉड हू कंट्रोल हेवन एंड अर्थ आणि त्याचा नंबर किती म्हणलेला असा 666 100 100 100 कोण जावन असा बिफोर आय क्लोज मोगाचे बाब म्हणतो लिसन ओ 100 100 म्हणटा पण तो नंबर ग्रीकान जेव्हा बरयलेले असा तोच मोगाचे बाब म्हणतो सबार जाण स्कॉलर ओ सबार बरे टिचर पासून ते क्लेम करता कितें इन द नेम ऑफ अल्ला म्हणून इन द नेम ऑफ अल्ला म्हणजे जो ग्रीकान हे उतर बरयले आसा नंबर बरयलेलो आसा ग्रीकान हो नंबर बरयलेलो आसा तेच उतर मोगाचे बाब म्हणतो दुसरे भाशेन करीत जाल्यार इस्लामाच्या रिलीजनान ते इन द नेम ऑफ अल्ला जाता तेजोय नंबर 666 जाता आणि आम्ही पळतो हे मुस्लिम असा ते त्या रावता मोगाचे बाब म्हणतो त्याचं एक मादी येवपाचो असा म्हणून आणि तो येता त्यांना ते म्हणता तो मिसाया अख्खो संसार तो कंट्रोल करतलो आम्ही पळतो मोगाचे बाब म्हणतो जायत घडे 99% ओ 90% इस्लामीक जो येवपाचो असा तो एंटीक्राइस्ट इस्लामीक जायत घडे देवाकूच खबर असा पण जेव्हा ट्रिब्युलेशन असतात त्यांना तो लोक असतात त्यांना त्यांना सारखे कवताले मोगाचे बाब म्हणतो कोण तो आणि कित्याक लागून कित्याक तर देवाचे सगळे आड उलयतलो जेचेर आड उलयतलो ब्लॅसफेम उलयतलो आणि तुम्ही पुढे जाल्या मोगाचे बाब म्हणून आयज व्हडले सान एका भुरग्याच्या बराबर एका पातीच्या फुड्यान गेलो पणजी आणि त्या भुरग्यान विचारले आयज कित्याक हॉलिडे आणि तो म्हणू लागलो आयज ईद देखून पण तो माझ्या फ्रेंडान त्या कोणी चाललं पण हाडल्या दिसांनी हिंदुवाचे हेस्त आले त्यांना तुम्ही कित्याक बॉन करू ना आणि तो म्हणू लागलो पादरी म्हणू लागलो ना त्यांचे आणि आमचे दुसरे न पण आमचे आणि मुस्लिमाचे जमता म्हणू लागलो कनेक्ट जाता आमचे त्यांना त्या पादरी काही चालले सर किती सांगता तू आमचे आणि मुस्लिमाचे एक जाता आणि तू कोण कोणी खबर उलयता तुवें केन्ना कुरण आजला काही चाललें त्या मोगाचे बाब म्हणून हांवें तुका खबर आहा कुराणाचे किती बरयलेले असा ते सुरा चॅप्टर 4 बरयलेले असा जेजू हुरसाचेर मरोन म्हूण सुरा चॅप्टर 6 वर्स 101 किती बरयलेले असा देवाक पूत ना म्हूण 10:68 बरयलेले असा देवाक पूत ना म्हूण सुरा चॅप्टर 18:4 बरयलेले असा देवाच्यान केन्ना पूत असंक शकना जाल्यार आमचो देव आनी मुस्लिमांचो देव एक कसो जाता एकलो म्हणटा आपणाक पूत ना एकलो म्हणटा आपणाक पूत आसा एकलो देव म्हणटा जेजू हुरसाचेर मरो ना आनी दुसरो बायबलांतलो देव म्हणटा जेजू हुरसाचेर मेला जाल्यार देव दोनूय एक हे देव कशें जाता आनी तो पाद्री ओगीच पडलो मोगाचे बाब म्हणून देव कित्याक आमी पळयता हांव मुस्लिमाचो जायत घडये एंटीक्राइस्ट कित्याक एंटीक्राइस्ट येवपाचो आसा तो मिडल इस्टाक सोडून येवपाक जाय अकॉर्डिंग टू द प्रोफेसी रोमन पै एम्पायर त्या जाग्यार रूल केलेलो आसा सगळ्याक तितूंतलो भायसरून येतलो म्हणलेलो आसा आणि आम पळयता रोमन एम्पायर मिडल इस्टाक ताणें कंट्रोल केलेलो आसलो लिसन मोगाचे बाब म्हणतो बायबला प्रमाणे एंटीक्राइस्ट येवन गव्हर्मेंट करतलो वन हेड तो एकूच गव्हर्मेंट हाडटलो आणि त्याची आम पळयता मुस्लिमाची थिओलॉजी इमाम पै आसा तोय म्हणटा एकूच कितें गव्हर्मेंट करतलो एंटीक्राइस्ट म्हणटा वन वर्ड रिलीजन हाडटलो
तेच परी इस्लामान बरयलेलें आसा तोय म्हणटा मादी वन वर्ल्ड रिलीजन हाडटलो आनी बायबलाचेर बरयलां 7 वर्सां तो ट्रिटी करतलो पीस करतलो तेच परी मादी म्हणटा संवसारान येवन 7 वर्सां पीस करतलो उपरांत म्हाका चेपा म्हणजे 7 वर्सां संवसारान रूल करतलो तेच परी मादी तेचो 7 वर्सां रूल करतलो उपरांत वायट घोड्याचेर बसोन येतलो म्हूण बायबल सांगता बूक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 6:2 तेचोय मादी पळय येवपाचो आसा तो घोड्याचेर बसोन येतलो म्हूण सांगलेलें आसा तेणी उपरांत तो आख जेरुसलेम आख्खो संवसार कोंकर करतलो तेचो मादी कोंकर करतलो तो रूल करतलो जेरुसलेमाक रुलींग करतलो तो मादी येवपाचो आसा तोय रूल करतलो तो लोकांक चितो मारतलो एंटीक्रायस्ट थिंगाय बरयलेलें आसा तेचो ओ मादी आतां तो क्रिस्तांक आनी ज्युसांक फोर्स करतलो कन्वर्ट जावपाक ना जाल्यार तेका तो चितो मारतलो म्हूण हिंगा बरयलेलें आसा एंटीक्रायस्ट लॉ चेंज करतलो टायम चेंज करतलो तेचोय मादी येवपाचो आसा तो शरिया लॉ आनी सगळें चेंज करून कॅलेंडर तेका इस्लामीक दितलो म्हूण आनी तेच्या बरोबर फॉल्स प्रोफीट आसतलो म्हूण सांगून दवरलेलें आसा बायबलाचेर आनी तेणी बरयलेलें आसा या मादी पळय येवपाचो आसा तेच्या बरोबर ईसा म्हणटा पळय तो येतलो जेजू फॉल्स जिजस सुपरनॅचरल सायन्स अँड वंडर करतलो म्हूण सांगून दवरलेलें आसा बायबलाचेर एंटीक्रायस्ट आनी तेचो मादी पळय येवपाचो आसा तेकाय पावर आसा सुपर नॅचरल म्हूण करपाक आनी साबार तरचें वॉर आनी चितें मारपाचें झगडीं आनी मोड आनी थिंगाय तेणी सांगून दवरलेलें आसा मुगो चेबा म्हणटो हो मादी येता तेन्ना सगळें खेळस जातलें संवसारान लिसन मुगो चेबा म्हणटो आनी दुसरो फॉल्स प्रोफेट कोण जावन आसा जायत गुडे मुगो चेबा म्हणटो दुसरो जावन आसा कॅथलीक चर्चीचो पोप कित्याक आमी पळयता मुगो चेबा म्हणटो आमी पळयता ते 6:6 जेन्ना बरयता तेन्ना जॉन इन द नेम ऑफ अल्लाह तेचे अरबीक करीत जाल्यार ते एक्झॅक्टली नांव तेचे मेवता सो आनी पोपांक म्हाका चेपा म्हणजे कॅथलीक पोपांक टायटल आसा कितें विकारियस फिलो दे म्हणजे देव जेजू म्हणजे आमी देवाचे पूत ओ देवाच्या जाग्यार आमी देव जावन आसा ओ जेजूच्या जाग्यार आमी जेजू जावन आसा होरेन जेजू देवाचे पूत आमी ओ जेजूच्या जाग्यार आमी जेजू जावन आसा ओ देवाच्या जाग्यार आमी देव जावन आसा संवसारान आनी तेचो सगळ्याचो टायटल हो नंबर 1 करीत जाल्यार तेचोय मोगाचे बाब म्हणटो 666 जाता आनी हांव पळयता हय पोप कुराणाक कितें करता किस देता ह्या कुराणाचेर बरयलेलें आसा तुका आनी म्हाका जितो मार म्हूण जेजू हुर्साचेर मरोना म्हणून ताका लागून मोगाचे बाब म्हणटो जो लोक कॅथलिकान आसा तो देवाक वर्शीप करिना मोगाचे बाब म्हणटो जो लोक कॅथलिकान आयज वर्शीप करता तो देवचाराक वर्शीप करता कित्याक हे दोनूय रिलीजन जावन आसा एंड टायमाचे सिस्टमाचे लोकांक काबार करपाचे तुमकां खबर आसा मोगाचे बाब म्हणटो कॅथलिकान कितले जाणांक जितें मारल्या पळय ते 950 मिलियन लोकांक तेणें जितें मारल्या युरोपाक म्हजे मोगाचे बाब म्हणटो खंयची चर्च मारता कोणें मारल्या काय हाली हे दोनूच रिलीजन मुस्लीम आनी कॅथलीक ह्या रिलीजनांनी लोकांक काबार केल्या मोगाचे बाब म्हणटो युरोपाक यू जस्ट टायप डार्क एजीस इन युरोप ओ कॅथलीक इन्क्विजिशन ओ युरोपियन डिवायडेड म्हूण हावस तुमी घाली जाल्यार तुमकां मेवतलें मोगाचे बाब म्हणटा लाखांनी आनी हजारांनी कॅथलिकान बिलीवरांक जितें मारल्या तेचे टिचिंगाक कोण आड वयता पळय तें दे फोर्स पीपल कित्याक क्रिस्तांव मोगाचे बाब म्हणून केन्ना जितें मारूंक येवना क्रिस्तांव जेजू केन्ना जितो मारूंक येवना जेजू जिवीत दिवपाक येयला आनी हे दोनूच रिलीजनांनी मोगाचे बाब म्हणून लोकांक बिलीवरांक जितें मारल्या आनी हे रिलीजन दोनूय मोगाचे बाब म्हणटा एंड ऑफ द टायमार एक जावपाक शकता आनी एक जातले मोगाचे बाब म्हणटा हाली देवाकूच खबर आसा आनी ताका लागून मोगाचे बाब जेजू म्हणटा देन शाल बी अ ग्रेट ट्रिब्युलेशन सच एज नॉट बिगेनींग केन्ना जावना तसलो वेळ केन्नाच घडोवना तसलो वेळ कमी जातलो म्हणटा जेसू आनी जेजू सांगता जरी तर हे दीस उणे करून आसले जाल्यार मोगाचे बाब म्हणटो एंटीक्रायस्टाक खाली 3.5 वर्सां दिलेले आसा 7 वर्सां दिलेले आसा रूल करपाक तितूंतली 3.5 वर्सां ताका दिलेले आसा देवान शितो मारपाक जर तर ताका थोडोच वेळ दिवन आसलो जाल्यार ताका आनीक तो 10-20 वर्सां मेवलेली जाल्यार तो आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक शितो मारतलो आसलो ज्युसांक पासून पूण एलेक्सीड पूण इस्रायलाच्या लोकां पासून देवान ताका 3.5 वर्सां दिलेली आसा आनी ते 3.5 वर्सां भितर तो
मिलियन आनी आजरांनी लोकांक शिटो मारतलो मोगाचे बाब म्हणून तूं. आनी जेन्ना ते म्हणटा रे ह्या मनशान पीस आनी सेफ्टी हाडले तेन्ना पॉल सांगता देन सडन डिस्ट्रक्शन वील कम अपॉन देम एज अ ट्रॅव्हल अपॉन द वुमन अँड दे शाल नॉट स्केप. आय वील टेल यू माय फ्रेंड, जरी तर मोगाचे बाब म्हणून तूं इफ यू नॉट सिरियस विथ द वर्ड ऑफ गॉड, यू नो बायबल सेड फॉर दीस कॉज गॉड शॉल सेंड देम स्ट्रॉंग डिल्युजन दॅट दे बिलीव अ लाय. जर तर तूं सिरियस जायना जाल्यार, तुवें श्युअर 100% चौकशी करूं ना जाल्यार, बायबल सांगता देव म्हणटा डिसेप्शन धाडटलो मनशाक कितें करपाक, बिलीव करपाक एंटीक्रायस्टाचें फॉल्स प्रोफेटाचें, दॅट दे ऑल मायट बी डेम हू बिलीव नॉट द ट्रूथ बट हॅव प्लेजर इन अनरायचसनेस. If you are not serious with Jesus today, I will tell you my friend, you will never go rapture. God will send strong delusion. And what are delusions that are planned? No. Munchen God trick kottalo, God deceive kottalo, konang deceive kottalo. Ya sagle lokang kone sat manun jay na, o Bible sangta te aikom na, titlai lokang dev deceive kottalo munta. Dev deceive kita kottalo, kita dev yek dis, कितें देव मनशाक उलो करता एक पावट दोन पावट तीन पावट आनी जेन्ना मनीस आयकना तेन्ना देव तेका डिसेप्शन ओरोन उडयता आनी तेका म्हणटा इट इज रायचस जजमेंट ऑफ गॉड. लिसन माय फ्रेंड, बिफोर दॅट देर इज अ रॅप्चर. हें सगळें घडचे पयलें मोगाचे बाब म्हणू देर इज अ रॅप्चर. आनी आय आस्क यू टुडे, I ask you my friend, are you sure you go rapture or you will left on earth and you lose all tujhe jeevit tujha jeev ani osle buken magacha babonde ek bikari ami poita kena bikari asta bik magog tosla sansarcha saglo lok garancha mukair kochreani rastancha sodok mautale jono in order to leave it will be too late my friend. कित्याक देवाचो जजमेंट पळय येवपाचो आसा तें सगळें काबार करतलें झाडां आनी रानां जेवण फायर डिस्ट्रॉय एवरीथींग वर्स्ट वर्स्ट पनिशमेंट ऑल पीपल हू लेफ्ट ऑन अर्थ इफ दे नॉट गो टू द रॅप्चर. जर तर ते रॅप्चर कसो ना जाल्यार दे वील कॉट अप द रात ऑफ गॉड, देवाच्या रागाक ते सापडटले. कोणी तो जावं मोगाचे बाब म्हण तूं, लिसन मोगाचे बाब म्हण तूं आयज कडेन तूं म्हणटा जायत ब्रदर हांव बायसरान येयला कॅथलिकांतल्यान ना मोगाचे बाब म्हण तूं कॅथलिकांतले बायसर आनी खुंयचे बायसर तूं खुंयचे उदकान ना तुवें धा पाट बॅप्टिजम जे उदकाचे ईस पाट जे यू वील नेवर सेव अनलेस द होली स्पिरिट कम इन सायड इन यू एन्ड मेक यू बॉर्न अगेन. पळयता स्टोरी जावन आसा इज्रायलाच्या लोकांची, तेणें उदकांतल्यान बॅप्टिजम पासून जेयलो म्हणटा पॉल, दे बॅप्टायज इन टू मोयजेस. बुक ऑफ कोरिंथियन चॅप्टर 10 रीड मोगाचे बाब म्हणतो थिंगा सांगता दे बॅप्टायज इन टू मोयजेस ऑल दे पास इन द रेड सी. दे तांबड्या दोर्यांतल्यान बायसोरान गेले, इजिप्तांतले बायसोरान येयले, सगळें तेणें केले आनी उपरांत तो सांगता फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 10 वर्स 2 एंड वे ऑल बॅप्टायज इन टू मोयजेस इन द क्लाउड एंड इन द सी. कोण हे सगळे चोचिल्ले हे सगळे इजिप्तांतले बायसोरान येयले पूण ते खूंय पावना प्रोमीस लँडाक ते केन्नाच पावना मोगाचे बाब म्हणटा. हो आदलो लोक बायसोरान येयलो पळय तो इजिप्तांतलो पूण ताची भुरगीं आनी जेसुआ आनी केला म्हणटा पळय ते खूंय पावले प्रोमीस लँडान पूण जो लोक येयलो तो सगळो विल्डनस आनी काबार जालो. तेच पुरी मोगाचे बाब म्हणू तूं कडेन खुंयच्या रिलीजन आलो बायसोरान येयला जायत आनी खुंयचे बायसोरान येयला जायत फेलोशीप आसा जायत दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट बाब म्हज्या. द इम्पॉर्टंट मोगाचे बाब म्हणटा टू गो टू प्रोमीस लँड टू गो टू हॅवन नॉट जस्ट लायक इन द फेलोशीप इन द चर्च. फेलोशिपाक तूं जॉयन जाला जायत हे इम्पॉर्टंट न्हय मोगाचे बाब म्हणू. इस्रायलाचो लोक सगळो इजिप्तांतलो बायसोरान तो विल्डन आसा आसलो फेलोशिपाक आसलो प्रेज आनी वर्शिप करताले पूण ते केन्नाच खूंय पावना प्रोमीस लँडान पावना. आनी आयज घर तो चर्चिल्लो खुंयचो बायसोरान येयला जायत खुंयच्या रिलीजनांतलो बायसोरान बिलीवर जाला जायत आनी तूं सांगता जायत पूण जर तर तूं सरकार वसो ना जाल्यार मोगाचे बाब म्हजो वेस्ट ऑफ टायम जावन आसा. लिसन जूड कितें म्हणटा आय वील देअरफॉर पुट यू रिमेंबरन्स दो यू नो वन्स
how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, and afterward destroyed them that believed not. Egyptian and the bar card nalle. शिकोपाक सत शिकोपाक हांव देव हांव तो देव जावन आसा यावे तुका प्रोवायड करतलो तो हांव जो देव जावन आसा जो प्रोमीस लँडान वता पूण मोगाचे बाब म्हणटा लोक केन्ना प्रोमीस लँडान पावना दोगू जाण त्या जनरेशनले आनी उपरांत सगळीं तेजी भुरगीं आनी तेच पयली मोगाचे बाब म्हणटा रॅप्चराक कोण कोण वयचें ना तें देवाचें उतर सांगता कोण कोण वयचें ना पळय तें देवाचें उतर आमकां सांगता खंयचो खंयचो लोक रॅप्चराक वयचे ना पूण संवसारान उत्तले ते देवाचें उतर आमकां सांगता लिसन तुमकां बायबल आसा जाल्यार आजा मोगाचे बाब म्हणटो हिंगा पळय नांवां दिलेलें आसा इतलोय लोक रॅप्चराक वयचे ना कित्याक रॅप्चराक वयता तो लोक खूंय वयतलो किंगडमान वयतलो इटर्नल किंगडमांक स्वर्गीच्या किंगडमान भितर सरतलो आनी पॉल सांगता तुमकां खबर ना मेडी मनशां स्वर्गीच्या राजान भितर सरचे ना म्हणजे रॅप्चर जाता तेन्ना देव असले पळय जिबी जी येता ताका व्हरपाक ना ताका हिंगा दोत्तलो मोगाचे बाब म्हणू देवाचे राजाचे दायज खोट्या मनशांक मेलचे ना म्हण तुमकां खबर ना तुमी फसो नाका पोजडी तुजे बायलेक सोडून तुज्या बायलेक सोडून घोवाक सोडून तूं आनी कोणाच्या बरो आसा तूं केन्नाच रॅप्चराक वयपाक ना तूं हिंगा चुत्तले कितें कुड्डे देवांक वशीप करता ती मुर्त्यांक हुंड्यांक खंयच्या मेलेल्यांक वशीप करता मेलेलो कोण मागता मुर्त्यांक कोण मागता देव म्हूण सज म्हण ही जावन आसा देवतारची पुजा असलो लोक हो कॅथलीक लोक सर्गी रॅप्चराक वयपाक ना हे पाद्री हे पोप हे सगळे हिंगा चुत्तले मोगाचे बाब म्हणून प्रोद्वारी बायल आसूनय दुसऱ्याच्या संगताक आसा तसलो लोक कामचारी गे लेस्बियन चेडवांच्या भशेन चलता चेडवांच्या भशेन उलयता मेकअप करता कानांतली घालता तसलो लोक चोरयो करपी चोरता दुसऱ्यांचे पयशे जेयलेले आसा परतून दिवना दुसऱ्यांक नागयता फटयता भेप दी सोरो पिता भरीच आनी म्हणटा सांगता जेजून सोरो करूं ना जेजून वायन करूं ना ओय जेजून वायन कसलो केलो उदकाचो वायन मिरकल वायन पूण बायबल सांगता म्हजी कूड पवित्रात्म्याचें मंदीर म्हणलेलें आसा आनी हांव देवान म्हजी म्हणलें कूड पवित्रात्म्याचें मंदीर आनी हांव म्हजो न्हय देवान म्हाका विंगतो घेतलेलो आसा ते परीच तेच परी तुज्या कुडीन देवाक वाखाणां म्हणलेलें आसा तुजी कूड सोम्याची मंदीर म्हणलेलें आसा तुजी कूड सोम्याची म्हणलेलें आसा उलोवपान गोरवी उलयता पळय ती प्रायडीन उलयता पळय तो लोक नागवणी असली मनशां देवाच्या राजाचें दायज भोगूंक पावचे ना हो लोक वयपाक ना मोगाचो बाब म्हणटा लावये फुटकिरे हो लोक रॅप्चराक वयचे ना म्हण देवाचें उतर सांगता आनी कोण दुसरो जावन आसा मोगाचो बाब म्हणटा जे फॉल चर्चींनी आसा खंयच्याय बिलीवराक मोगाचो बाब म्हणटा चर्चीन आसलेल्या मनशाक तो खऱ्यान ताजे भितर पवित्रात्मा आसा जाल्यार त्या मनशाक डिसनींग म्हणटा तें आसता डिसनींग आसता तितूंतलो बाय सोरोंग बाबा पास्टर रॉंग सांगता वो फटी सांगता तें आयकोपाक ताका कान आसता ताका लागून बूक ऑफ रेव्हलेशनान म्हणलेलें आसा जाका कान आसा ताणें आयकोचें आनी जेजू म्हणटा म्हजी मेंढरां पोरक्याचो ताडो आयकोना पूण तितूंतली बाय सोरोन येता पूण आयज असलो लोक आसा मोगाचो बाब म्हणटा ए पास्टर ओ प्रिचर ओ ए प्रिचर कॉल सो कॉल ब्रादर्स असले फोटी शिकयता देवाचे उतर आत्तें आसा तें पत्तें कोत्ता इज्रायलचे प्रोमीस आपणाक गुजार कोत्ता कोटाचे कोटिशनां कोत्ता फियर नॉट आनी कसले कसले प्रोमीस आपणाक गुजार कोत्ता आनी हाका लागून मोगाचे बाब म्हणटो असलो लोक हे चर्चींनी आसा असलोय लोक मोगाचे बाब म्हणटो रॅप्चराक वयचे ना कित्याक जेजून खूब सांगलेले आसा मेनी फॉल्स प्रोफेट शाल रायज आनी कितें डिसीव मेनी जसो फॉल्स प्रोफेट एंटीक्रायस्टाच्या बराबर लोकांक फटयतलो तेच परीन जेजून सांगलेले आसा फॉल्स प्रोफेट सभा जाणांक फटयतले आनी ते मीस जाता रॅप्चर आनी हो लोक सगळो एंटीक्रायच्या हातीन वचून पडटलो मोगाचे बाय म्हणटा आनी ताका लागून जेजून सांगलेले आसा रिमेंबर द लॉर्ड्स बाय हू एवर शाल सीक टू सेव हिज लायफ शाल लूज इट अँड हू एवर शाल लूज हिज लायफ शाल piece of it. I'll tell you that day, that night two men shall be in one bed, one shall be taken and other shall be left. I ask you my friend, zar to tu salva jaun jale give your life to Jesus.
थाम डू नॉट वेट जेसू येला पातक्यांक सोदूंक या संवसारान जीसस काम टू सीक द सिनर ओ सेव द सिनर जेसू म्हणटा आ सांडलेले ते हांव सोदूंक येयलां आय कम टू सीक दोस वर लॉस्ट अँड जीसस जेसून अशेंय म्हणलेलें आसा आय डीड नॉट कम टू कॉल द रायचस बट सिनर टू रिपेंट फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर सिनर माय फ्रेंड यू हॅव ब्रोकन द लॉ ऑफ देवाचे सगळे लॉ तुवें मोडलेले आसा बाब म्हणून एकान एक तुवें देवाचो लॉ म्हणून तूं गुन्यांवकारी जालेलो आसा कंडेम जालेलो आसा तूं फेलियर जालेलो आसा आनी तुज्या पातकांक देवाचे लॉ तुवें मोडला म्हणून सगळ्या पातकांक पनिशमेंट आसा इटर्नल हॅल आनी तुज्यान कितेंच करूंक जायना सेफ करपाक खंयच्याच मनशाच्यान तुका कितें करूंक जायना पूण एक दीस हो देव तुका सालवार करपाक आनी जिवीत दिवपाक ह्या संवसारान येयलो आनी त्या खुर्साचेर गेलो मोगोचे बाब म्हणा तूं आनी त्या खुर्साचेर वसोन व्हडल्यान बोबाट मारली देवा म्हजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलो देवा आनी हो लोक जो ट्रिब्युलेशनान हो रात पळय भोगपाचो आसा देवाचो क्रोध त्याच्या व्हडलो क्रोध देवान त्या कालवारी दोंगराचेर जेजूचेर घाल्लो मोगोचे बाब म्हणा तूं आनी त्या जेजून त्या खुर्साचेर व्हडल्यान बोबाट मारली देवा देवा तुवें म्हाका कित्याक सांडलो देवा आनी देवडार मोगोचे बाब म्हणटो क्रोध देवाचो त्या खुर्साचेर देवान संवसाचो इतलो मोग केलो म्हूण सांगता जेसू आपल्या तोंडार आनी ताणें एकल्याच मोगोच्या पुताक दिलो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताचो नाश जायना जावपाक आनी जेन्ना खुर्साचेर जेजून मेलो तेन्ना तुज्यान म्हज्या पातकाचो पनिशमेंट दिलो मोगोचे बाब म्हणटो वन्स एन्ड फॉर ऑल आनी जेजू मेलो आनी देवान ताका जीवन केलो आनी देवान ताका जीवन कोण आपल्या उजव्या आत्याक बसयलो आनी देवान प्रोमीस केलो कोण जेसून केला त्या सत म्हणटा त्या खुर्साचेर कोण आपलें जिवीत बदलता रिपेंट जाता पातक आपल्याचे वडकोन घेता आनी सत म्हणटा हांव पातकी म्हणून हांव फेलियर म्हणून आनी देवाचे लोह मोडल्या आनी म्हज्या पातकाचो पनिशमेंट जेसू त्या खुर्साचेर मेला आनी ताका लागून बायबल सांगता इफ यू कन्फेस इन युअर माउथ द लॉर्ड जीसस एन्ड believe that God have raised him from the dead, thou shall be saved. Hallelujah! Hallelujah! Come on, church. Lift your voice and thank the hallelujah. Come.